आता 2 रेड घेतल्या आणि हांगासान हांगा पास केलो. ह्या मोतींतल्यान भायर काडप रेडांतल्यान आनी आतां रेड आनी गोल्ड घेवपाचो. आतां रेड आनी गोल्ड तितल्यान मोती. हें काम सामकें सगळें पूर्ण पळोवपा जाय, मदीं बी थांबपा जायना, कित्याक हेजे कलर मदीं मदीं चेंजीस जाता. 2 रेड आतां हांगा रेड आनी गोल्ड. आतां रेड आनी गोल्ड. जशें अशें धरलां अशेंच धरून करपा जाय सगळें. आतां रेड गोल्ड रेड 3 घेवपाचे. स्टार्ट करतनाच आतां 3 येता आनी मागीर 2. रेड गोल्ड रेड. ह्या रेडाच्यान भायर वयर काडपाची सूय. जशें हांवें दाखयलां तशें हांगासरल्यान भायर सरतली सूय. हांवें ही रेड मोत्यांतल्यान सूय भायर काडल्या आनी 2 गोल्ड घेतल्या. 2 गोल्ड हांगा व्हरपाचे आनी परत ह्या गोल्डांतल्यान वयर काडपाचें. अशें करतना हें घट्ट ओडून घे रांगोळी. अशी रांगोळी आमची रखुमायेची बरी दवरपाक मेळपा जाय न्ही. आतां ब्लॅक आनी गोल्ड आनी ह्या गोल्ड मोतींतल्यान हेजो प्रत्येक स्टेप पळोवपा जाय, नाल्यार करतना चुकता आनी मागीर सगळें चुकता. अशेंच हांगा काडटा पळय तशें भायर काडटलें सूय. आतां रेड आनी गोल्ड. जशें हांवें दाखयलां तशेंच प्रत्येक वेळा अशें पोंच्यान घालून वयर काडपा जाय. अशें आतां रेड मोत्यांतल्यान वयर भायर काडटलीं. आतां पळय रेड मोतींतल्यान वयर काडला आनी गोल्ड आनी रेड मोती घेतला आनी गोल्ड मोतींतल्यान पास करता. जशें दाखयलां तशेंच वयर परत काडप आनी गोल्डांतल्यान सूय भायर काडपाची. आतां ही गोल्डांतल्यान भायर काडल्यार ती परत सकयल व्हरपाचो आनी त्या गोल्डाच्या वयर कांय ना, परत सकयल हाडप, परत रेडांतल्यान वयर काडप आनी हो गोल्ड आसा पळय थंय वयर काडपाची सूय सेकंड. आतां गोल्डांतल्यान भायर काडला, हो सोडला आनी हांगा हाडल्या आनी 2 ब्लॅक आनी ह्या मोतींतल्यान परत गोल्ड मोतींतल्यान भायर काडपाचें. अशी आनी परत जशें आमी वयर काडटा आतां आमकां 2 ब्लॅक घेतल्या. ह्या ब्लॅकांतल्यान वयर काडलो
जशें आतां हांगा काडला तशेंच हांगाच्यान वयर येतले परत. आतां गोल्ड आनी ब्लॅक ह्या गोल्डांतल्यान भायर काडला. आतां गोल्ड आनी ब्लॅक जशें दाखयता तशें परत आमी घुंवून जशें इतलो वेळ दाखयला न्ही तशेंच करपाचें. फक्त कलराचेर चेंजीस आसता म्हणून सारकें पळोवपा जाय. प्रत्येक वेळ अशी ओढून घेवपाची. आतां ही ब्लॅकांतल्यान ब्लॅक मोत्यांतल्यान वयर काडपाचें सूय हांगा आनी आतां 3 ब्लॅक घेवपाचे. आतां 3 ब्लॅक घेतल्या पळय त्याच मोतींतल्यान आतां परत ब्लॅकांतल्यान वयर काडप. आतां रेड आनी ब्लॅक आतां तोंडाचो भाग करपाचो पळय. तोंडा कडेन पावला म्हणजे ओंठाचे ही परत वयर काडपाची आनी जशी हांवें पयलें दाखयला तशी हे वाटेन सूय भायर काडपाची. आनी आतां 2 ब्लॅक घेवपाचे. हांगा जशें पळय तशेंच हे वाटेन जावपा जाय. आतां 2 ब्लॅक काडटले आनी अशें हाडटले. आतां 2 ब्लॅक